गुढीपाडव्याची शुभेच्छा. आणि आज आम्ही हांगा बायणाक देवाच्या तळार आसा पळय थंय वर्स पद्दती प्रमाणे आमी शिरगांव जात्रेचो उपास हांगा पाळटात. आनी फाटल्या वर्सा आमकां जे शिरगांवां स्टॅम्पेड जावन आमचे धोंड तांकां मरण पावल्लें आशिल्लें आनी अशी घटना घडची न्ही आनी शिरगांव गांवचें आनी देवीचें नांव हें सदांच कायम वयल्या स्तराचेर उरचें आनी खंयच्याच पद्दतीन हें नांव बदनाम जावचें न्ही. हेका लागून आमी आमचें जें धोंड आसा हांगासर ते एक आमचे विचार सरकारा पर्यंत आनी कमिटी जावं ते चौगुले मानकरी गांवकारी यांच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. हेतून जर आमी कितें सांगता आसतना जर आमी विचार मांडटा आसतना आमचे कडेन चुकी जाल्यो आसत जाल्यार आमकां पयलींच क्षमा करची आनी ज्यो ज्यो आमकां अडचणी येता धोंडाक ह्यो आमी भक्तां पर्यंत तशेंच तेंच्या पर्यंत आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतात. तर फाटल्या वर्सा स्टॅम्पेड जाल्लो तेन्ना एक व्हडलो ऑफिसर आमी तेजें नांव घेना पूण 3 वरांचेर आमी प्रत्यक्ष जें दोळ्यांनी पळयल्लें आशिल्लें ती घटना पळोवन अशें दिसलें की आजून पर्यंत सरकारान आमकां उत्तरां दिल्लीं की आमी मागीर हेजेर फॅक्ट फायंडींग कमिटी हाडून आमी रिपोर्ट पावयतले, तांकां सस्पेंड केलो. आनी अक्षरशः काही धोंडांनी थंय चुकी केल्यो ह्यो आमी तरी धोंड जावन मानता. कारण पुलिसांनी भरपूर प्रयत्न केलो. फायर ब्रिगेडीच्या जे ट्रक आशिल्लो त्या ट्रकांतल्यानसून तळये वयल्यानसून तेंच्यांनी धोंडांक हॉस्पिटलांत पावयल्ले आसा. अर्टिगाच्यो गाडयो आशिल्ल्यो रोबोट व्हॅन तितूंतल्यानूय घालून व्हेल्ली आसा आनी स्कॉर्पियो गाडयो आशिल्ल्यो तितूनय घालिल्ल्यो आसा. आनी हें इतलें पळयल्या नंतर 2 वरां 15 मिनटां आमी पळयल्या नंतर आतां पर्यंत आतां आमची जी 2026 एप्रिलाची 21 तारखेर जी जात्रा जातली तितून आमकां कांयच असो बदल सरकारा कडल्यान जावं कमिटी कडल्यान जाल्लो असो दिसना. हालचाली ज्यो आमी आतां जे मिडियाचेर पळयता त्या पद्दती प्रमाणे. हेका लागून आमकां ज्यो अडचणी येयल्या त्यो आमी सांगता. तर आतां जे 5 दीस आतां आमी उपवास करून शिरगांवां पावतले जे 21 तारखेर सादारणशे जे धोंड आसा ते 4 वरांचेर सादारणशे थंय पावता. सुरवात आमची खंयच्यान जाता. जे लोक हांगासरल्यान धोंड वयता ते त्या गांवांतल्या माटवां कडेन रावता. माटवांनी आपल्या कुटुंबाक थंय दवरता. थंयच्यानसून जे धोंड आसा ते तळयेर वयता. आतां तळयेर गेल्या नंतर कितें जाता दोनी वाटांनी येवप वचप धोंडाचे वाटो चालू आसता. शिस्त सारकी पाळना आनी हेका लागून भरपूर अडचणी जाता. हेका लागून आमी मागता की वन वे दवरपाचो. येवपाक देंवपाक एक वाट आसा आनी चडपाक एक वाट आसा. ते वाटेन थंय जो आमी धोंड न्हावल्या नंतर कपलाक जे तांदूळ लावपाक तो पुजारी आसता तेणी 2 कडेन तरी प्रोविजन करचें जेणे करून धोंड आसा तांकां एक लायन आसतली आनी जे बाकीचे भक्त आसता नॉर्मल तांकां एक लायन हाडून वेवस्थीत थंय दवरपाची. दुसरे वाटेंतल्यान तांकां सोडपाचें. दोनी एकेच वाटेंतल्यान दवरपाचें ना. आनी हो कंट्रोल करपाक जे गांवकारी नाल्यार धोंड जे मानकरी आसतले पळय थंय तेंच्यांनी वेवस्था करपाची. कारण धोंड जे आसता ते पुलिसां कडेन कंट्रोल जायना. आनी म्हणून आमची एक मागणी आसा की सिव्हिलान जे कोण लोक आसता तांकां पुलिसांनी पळोवपाक जाय आनी जे धोंड आसा तांकां जे मानकरी जो पुजारी आसता पळय ते तेंचे जो अधिकार आसा मान आसा पळय तेंच्यांनी वेवस्थीत शिस्तीन जे धोंडाक दवरपाचें. आतां कितलीं वर्सां आमी पळयले थंय एकूच टॉयलेट आसा. टॉयलेट आसा ते टॉयलेटीन फक्त ल्हानशे 3 कितें टॉयलेट रूम आसा. तितून जी महिला आसता पळय तांकां वेवस्था कसलीच ना. म्हणजे ती अडचण जाता कित्याक मोठ्या प्रमाणान जे भक्त आसता पळय तितून एडजस्ट जायना. आनी कपडे चेंज करपाचो एक मुद्दो आसता. थंय कपडो चेंज करपाक वेवस्था ना. कित्याक उक्त्या हेचेर तांकां कपडे चेंज करचे पडटा. एक ल्हानसो माटो बारीक घालता दिसता पूण ते तितलें जायना. जेंट्स आसता पळय ते तळपांचेर थंय दवरता कपडे दवरता. सवळे न्हेसोन येयल्ले आसा पळय ते तळपांचेर दवरता. थंय काटे म्हणजे खुटे आसता इतले लांब थंय तेंची बेतां हाडून दवरता. तळप आसा थंय लेवलींग कांयच ना. रातचे पळय जाल्यार लायटीची सारकी वेवस्था ना. हेका लागून कमिटी आनी प्रशासन आसा हेंच्यांनी एक जबाबदारी घेवपाची. थंय एक ते लेवलींग आसा ते तळपांचेर लेवलींग करपाचें. इलेक्शनाक जशें तुमी माटोव घालता पळय तसो व्हडलो पेंडल घालपाचें. पेंडल घालून थंय लेडिजांक एक कंपार्टमेंट करपाचो आनी जेंट्सांक एक कंपार्टमेंट नाजाल्यार दावे सायडीक जाल्यार उपाय आसा दावे सायडीक कंपार्टमेंट करून पेंडल घालपाचें आनी लायटीचो प्रोविजन करपाचो. हो जालो आतां दिसाचे व्हडलेशे तितले खास करून तितलो प्रॉब्लेम जायना. पूण जेन्ना सेम आमकां आनी एकदां न्हांवचें पडटा रातच्या वेळार तेन्ना सामक्यो खूब अडचणी आसा. आतां सरकार म्हणटा इतली वेवस्था करता
पण त्या टॉयलेटी कडेन इतले एडजस्ट जायना. ताका लागून आमची एक मागणी आसा की थंय मोबायल टॉयलेट हाडून दवरचे, एक 10-15 तरी टॉयलेट हाडून दवरचे, जेणे करून लोकांची सेवा बरी जावपाची. सेवरेज डिपार्टमेंट आसतले जावं आनी खंयचे आसतले तेंच्यांनी डोनर आसतले कोणी तेंचे कडल्यानसून तुमी ते सांगून ती वेवस्था करपाची आनी हो प्रश्न सोडोवपाचो. फुडलो स्टेप आसता तो आमी थंयच्यासून न्हावल्या नंतर कपडे घातले आमी मुड्डेर वयता. मुड्डेर वयता आसतना आमकां एक ल्हानशी वाटेर घुमटी आसता मेळटा ती. तळये वयल्यानसून जवळ जवळ एक 1000 मिटराचेर गेल्यार थंय व्हडलोसो डिफिकल्टी जायना वतना. पण आमच्या वांगडा आमची फॅमिली आसता पळय आनी धोंड हे दोनी बरोबर वयता तेन्ना थंय ते 2 लायनी करपाचे. आनी जी घुमटी आसा दावे सायडीक उजवे सायडीक म्हणजे रस्त्यांतल्यान आमी मेन रोडा वयल्यानसून घुमटी वता ती दावे सायडीक वता सकयल. हेका लागून धोंडाक एक आसा पळय लायन ती वेवस्थीत चालूच उरपाक जाय. थंय चड वेळ काय कोण रावना, फक्त एक देवाक कितें दिवपाचें आसता तें धोंड दिता, बाकीचे भक्त आसा पळय तेवूय दिता. सो आमची एक मागणी आसा की सोल्युशन थंय वयता आसतना घुमटेक तेंकून जी आसा पळय ती लायन धोंडाची दवरपाची. देवाचे जे कितें आसता पळय फुलां जावं कितें प्रसाद दिवपाचो आसा थंय मदीं एक टेबल हाडून दवरपाचें त्या पुजारान. आनी जे सिविलियन जे लोक भक्त येता पळय देवाक पांयां पडपाक तांकां एक वाट दवरपाची, जेणे करून मदीं एकूच फक्त टेबल येतलें. हांगासरल्यानसून ही लायन चालूच वयतली, दावे वटेंतल्यानसून वयतली आनी तांकां जो प्रसाद कितें आसा तो देवाचें कितें दर्शन घेवपाक तें समोरसून दिसतलें. ही लायन अशीच वयर चल्ली. सेम लायन तशीच मुड्डेर वचपाक जाय. मुड्डेर वयता आसतना थंय जी गेट मेन आसा रोडा वयल्यानसून ते गेटी कडेन सिविलान कंट्रोल करपाक एक पुलीस एपॉयंट करपाक जाय थंय. आनी सेम हांगा जी आमी सांगल्या घुमटी थंय सिविलाक एक पुलीस दवरपाक जाय. आनी हांगा धोंडाक जो आसा पळय तो गांवकारी तो कोण आसा पळय तेंच्यांनी तो कंट्रोल करपाक जाय, जेणे करून दोनी लायनी शिस्तीन वयतल्यो. फुडें मेन गेटीर पावले देवळा कडेन पावता थंयूय तेंच्यांनी कंट्रोल करपाक जाय, सिविलांनी पुलीस दवरपाक जाय. धोंडान कंट्रोल करपाक मानकरी जावं गांवकारी आसता पळय तेंच्यांनी पळोवपाचें आनी ते शिस्तीन लायनी सांडपाच्यो. तशीच सेम लायन जी आमची देवळान भितर एंट्री करता हेच्या पयलीं आमी पळयलां ते पुलीसांनी तो भरपूर थंय दवरलेले आसता. पुलीस दवरलेले आसा. पुलीस धोंड जे आसा ते पुलिसां कडेन कंट्रोल जायना सांगता पूण तेंचे कडेन शक्य जायना तें. हेका लागून जी जबाबदारी आसा पळय ती गांवकारी चौगुले यांच्यांनी जबाबदारी पाळपाची आनी सिविलांक आसा तेंच्यांनी पुलिसांनी कंट्रोल करपाचो. दारार थंय पावल्या नंतर डायरेक्ट एंट्रन्सान आमी भितर सरता. भितर सरले की मदल्यान जी सेंटराक वचपाची वाट आसा ती सिविलांक दवरपाक जाय. कंटिन्युअस सिंगल लायन दवरल्यार जाता. आनी एक तें टेबल आसा पळय त्या टेबल आनी एक फुडें हाडपाचें. देवाचो जो कौल प्रसाद कितें आसा पळय तो टेबला कडेन हाडून दिवचो, जेणे करून समोरच्यान दर्शन आसा तें लोकांकूय भक्त येता तांकां पळोवपाक मेळटलें. जशें आमी हेर बाकीचे शिर्डीक वयता तेन्ना आमी पयसुल्ल्यानसून दर्शन घेवन आमी आमचें मन समृद्ध करून येता. तेच पद्दतीन तांकां जे कोण भक्त येता पळय तांकां तेंचें देवाचें तें दर्शन आसा तें मेळचें. प्रसाद आसा तो तेंच्यांनी एक 5 मिटर टेबल ते फुडें कावंटर दवरचो. फंडपेटी जाल्यार फंडपेटी दवरची आनी तांकां दावे वटेंतल्यानसून तसोच पास करचो, जेणे करून ती लायन सरळ वयतली. जे धोंड वयता ती लायन अशी भिंतीक ते पंचून जे आमचो देवीक जो कळस घेवन वयता पळय थंयच्यानसून अशेंच वयता. जी फंडपेटी आसा आनी देवी रावता आसता पळय मुड्डेर थंयच्यानसून वयता. सो धोंडाची लायन आसा ती अशी डायवर्ट करून व्हरपाची. आतां मुद्दो थंय गर्देचो कमी जावपाक जाय जावं म्हणून आमची एक उपाय असो आसा थंय जो नवीन धोंड आसा पळय तो रजिस्ट्रेशन करपाक येता ताका लागून एक स्पेशल कावंटर दवरचो. त्या कावंटरा वयल्यानसून जो नवो धोंड आसा तो डायरेक्ट सरळ वयतलो, थंय रजिस्ट्रेशन करतलो आनी थंय डायरेक्ट आपलें तें कितें देवाक सांगणें आसा पळय तें सांगतलो आनी तो पास जातलो. उरलें देवाचें मुड्डे वयल्यानसून दुसऱ्या वयल्या एका देवळान वयता थंय एक अशी ल्हान देवूळ आसा थंय सेम तशीच गर्दी येता. थंय तशीच सिविलाक आनी धोंडाक एक वेवस्था करून दिवची. देवळा कडेन भितर सामकें फुड्यान वयता पळय तांकां धोंडाक वचपाक दिवपाचें. भायर एक कावंटर कितें तरी टेबल प्रसाद आसा तो हाडून दिवचो आनी जे सिविलान कोण जे भक्त येता पळय तांकां वाट करची. आतां उरलो प्रश्न देवळाक फेरो मारता आसतना फेरो मार जण आसता बाकीचे दक्षिणा घेवपाक लोक रावले आसा तेंच्यांनी कितें करपाचें ती देवळा कडेन ती ल्हानशी वाट आसा पळय ती गर्दी करची न्हू, जेणे करून धोंडाची एक वाट बरी वयतली. दावे सायडीक एक सिविलाची आसा पळय ती वयतली आनी जे आसा पळय ते तांकां मान आसा पळय ते वाजोवपाक वाजंत्र्यांक तेंच्यांनी तो देवळाच्या भायर पावता पळय थंय रावल्यार तांकां सगळ्यांक जी कितें धोंड कितें दिता पळय तो तांकां अवश्य थंय मेळटलो, जेणे करून ती गर्दी आसा ती कमी जातली. वेवस्थीत वाट सुटल्या नंतर सुशेगाद आमकां सगळ्यांक वचपाक मेळटा.
सकयल जे सगळे रावल्ले आसता आपले फोटो ढोल घेवन रावल्ले आसता सगळे तेंकाय सगळं वेवस्थीत लायन क्लियर जावन परत देवळांतल्यानसून पेटींतल्यानसून 2 लायनी परत्यो होमगार्डा कडेन वचपाक येतली ती लायन. थंयूय तशीच पद्दत दवरपाची 2 लायनी क्लीन दवरली की आमकां हांगासरल्यानसून देवळांतसून प्रसाद घेवन डायरेक्ट होमगार्डा कडेन येतले. होमगार्डा कडेन येयल्या की आमी फेरे मारतात. फेरे मारले तेन्ना सिव्हिलांनूय आसतात जाता जाल्यार थंयचे वेवस्था करपाची. सिव्हिलांक आसा पळय तेंकां सायडीसून एक लायन दवरपाची आनी धोणांक आसा तेंकां तेंकोन फेरो मारपाक येवपाचो जेणे करून दोनांचो घुसपागोंदळ जावपाचो न्हू. तेज्या नंतर वयता फेरे मारल्या नंतर हो जालो दिसाचो कार्यक्रम. हो आमी सादारणचो टायम सांगला तो 6 ते 6:30. हो जो आतां आमी इतलो टायम सांगला तो 6:30 ते 7 पर्यंत. होमगार्डा कडेन पळयलें आमचे होमगार्डा कडेन 5 फेरे कंप्लीट जाले की आमी आतां व्हडल्या देवळान वचपाक पळयता. आनी देवळा कडेन वयता आसतना आमी कळे घेवपाक येता. कळे घेवपाक वयता आसतना आमी वार्षिक कशें करताले होमगार्डा कडेन भायर सरले की आमकां लायनीन कळे मेळत वयताले. जंय कोणा कडेन आमकां पसंद पडटा कितें आहा तें कळे पळोवन आमी देवळा कडेन सुद्दां वयताले. सो वाटेर कळे घेताले आमी देवळान वयताले. आनी कळे जर देवळा कडेन लायले जाल्यार म्हाज्या वशान अशें दिसता जर सगळे कळेकारांक एके कडेन हाडले जाल्यार थंय एका ग्रुपान जर 20 लोक आसलो जाल्यार अशे 5 ग्रुप येयले जाल्यार 100, 200, 500 सहज अशे लोक जावं शकता देवळा कडेन कळ्यांक सगळे दवरले जाल्यार. सो ती गर्दी जावं शकता, क्रावड जावं शकता. तेका लागून कळ्याकारांक एक रोडाच्या भायर जी फातरी आसता स्लॅब आसता गटाराची ते स्लॅबा कडेन सामके सायडीक जर कळ्याकारांक एक 50-50 मिटरा गॅप दवरून जावं 3 जंक्शन आहा थंय जर गॅप दवरले जे जंक्शन आहा ते गॅप सोडले 5-5-10 मिटर दोनूय वटेन सोडले जाल्यार तो थंय क्रावड जावपाना जंक्शना वयलो. सो कळ्याकार डिस्ट्रिब्यूट येतले हांगा 10 थंय 10 अशे 100 जर एक कळ्याकार येता आसतले तिंका 10-10 करून जर प्लेस घालून सारके दिले जाल्यार म्हाका दिसता दोन न्हांवून होमगार्डा फेरे मारून ते कंटिन्यू आपले कळे घेवन तशें कंटिन्यू ती लायन फुडें वचूंक शकता. आं मागीर देवळा कडेन पावले म्हणटकूर देवळा कडेन जर लायनीन जर कळ्याकार येयले जाल्यार आमी थंय दोणाची गर्दी जावं शकता. सो तेका लागून ते कळ्याकारांक खंय तरी वाटेरूच खंय तरी तुमी प्लेस करा आनी ते तांकां डिस्ट्रिब्यूट करा. आनी जंक्शना मात सोडा कारण जंक्शनाचेर 3 कडल्यान जर 3 वाटो आसले 3 कडल्यान लोक येयले जाल्यार गर्दी जातली. तेका लागून ते कळ्याकारांक डिस्ट्रिब्यूट करा आनी जंक्शन क्लियर दवरा. आतां जशें आमच्या दोणान सांगलां की कळे घेवन आतां आमी फुडें मंडपांतल्यानसून आतां भितर एंट्री करता. वर्सां कशें जातालें एक 50-100 लोकांक बॅरिकेड्स घालून आमकां भितर सोडटाले आनी ज्यो लायनी आशिल्ल्यो पळय त्यो स्ट्रेट मंडपांतल्यानसून फूल सोडटाले. पण आमकां अशें दिसपाक लागलां आतां फाटले दिसा आमी न्यूज पळयलो कमिटीचो आनी आतांचो प्रेजेंट तेन्ना न्यूजार येवपाक लागले की आमचे दोणानूच फक्त भितर एंट्री आसतली मागीर आमचे वांगडी आसता पळय तांकां फॅमिली आसा पळय तांकां मेळपाना. सो हो आमकां तरी एक वेगळेशे भशेन दिसपाक लागलें. हेका लागून एक आमकां अशें दिसलें जो मंडप आसा पळय मंडपांतल्यान फूल देवा पर्यंत फूल ओपन सांडपाचो. धोणाची जी लायन आसा ती दावे सायडीन 2 लायनी घेवंक शकता नाजाल्यार 1 लायन घेवपाक शकता पण ती लायन खंयच स्टॉप जावपाना कंटिन्यू चालून उरपाक जाय. मदलो गॅप सोडून उजवे सायडीक आसा जे भक्त येता देवळान आपले इच्छेनुसार देवीक दर्शन घेवपाक येता तांकां एक सरळ लायन दवरपाची. जेंट्स आसूं जाल्यार ते लेडीज आसूं पूण ते एक लायन कंप्लीट दवरपाची. फुडें जो एक कावंटर आसा आनी त्या कावंटराचेर म्हणजे फंडपेटी आनी देवीचे प्रसाद दवरता. जे शिरगांवां येता ते देवीचें आपले मूख पळोवपाक येता दर्शन घेवपाक येता आनी ते दिसचें सगळ्यांक अशें आमकांय दिसता. हेका लागून ते पुजारी आसतले तेंच्यांनी तांकां जे तेंच्यांनी कितें ओटी हाडून दिल्ली आसता कोणी आसता पळय त्यो ओटी थंय घेवपाच्यो आनी धोणाक आसा ती लायन आसा ती दाव्या दारांतल्यान सोडपाची. तीर्थाची वेवस्था आसा ती सायडीक थंय भायर दवरलें जाता तांकां दोणाक. सिव्हिलांचे कोण आसा पळय तांकां देवीचें दर्शन समोरसून दिसोनी दिसल्या नंतर तांकां उजव्या दारांतल्यान सोडा. जेंकां कोणाक मागीर फेरो मारपाक तेंच्यांनी नंतर फेरो मारचो पूण वचत न्हू की दावे वाटेंतल्यान फेरो मारपाक पूण तांकां सरळ येयले देवीचें दर्शन घेवनी उजवे वाटेंतल्यान घेवन उजव्या दारा कडेन तांकां एक तीर्थाचें प्रोविजन करून दिया. हेणी अशें जर केलें जाल्यार आमकां अशें दिसता की लायन ही सरळ कंटिन्युअस चलतली. तेंच्यांनी सिव्हिलांतल्यानसून जे कोण आसा भक्त तेंच्यांनी फाटल्यान उजव्या वाटेंतल्यानसून भायर सरोन रावंड करून फुडें पावतले. धोण आसा जे आसा ते दाव्या दारांतल्यानसून भायर सरोन देवळाक फेरो मारतले आनी परत फुडें पावतले.
आतां फुडें पावले तेन्ना सिव्हिलांक कंट्रोल करपाक पोलीस वेवस्था दवरपाक जाय. धोंडांक लायनीक स्ट्रेट वचपाक सारकी सुटसुटीत वचपाक लागून गांवकाऱ्यांनी जावं चौगुले आसा पळय तेंच्यांनी कंट्रोल करपाक जाय. हो लायन तुटपाक जायना, मदीं घुसपाक जायना, हेजी वेवस्था करीत जाल्यार हो जो मंडपांतलो जो क्रावड आसा पळय तो कंट्रोलान येतलो अशें दिसता. आनी एक हांव त्या हेजेर सांगता, मागीर जो आमकां परत देवळान कार्यक्रम आसता जे आमचो पेट येता, मागीर फुडलो हें आसता देवाचो पेट व्हरपाचें, नाचप आसता, कळस येता, हें पळोवपाक लागून आमी एक कमिटी कडेन आनी प्रशासना कडेन मागता जितलो जो देवळान कार्यक्रम जाता, मंडपान जाता, तो LED स्क्रिनीचेर लोकांक मंडपान विनाकारण गर्दी करून पळोवपाक जाय, त्रास जावचे न्ही. आनी भायर जे लोक रावतात तांकां एक LED स्क्रीन घालून भायर जो फाटल्यानसून जो प्लेस आसा देवळा फाटल्यानसून थंय एक मोठी स्क्रीन घालून तो तांकां सगळो जो उत्सव आसा तो तांकां पळोवपाक थंय वेवस्था करची अशें तरी एक दिसता आमकां. आनी सेम होमखणा कडेन जो क्रावड जो रावता आनी तांकां सगळ्यांक सारकें पळोवपाक मेळना, थंय पुलीस जे आसा जावं भायर फुडें रावता पळय थंय एक 50-100 मिटराचेर भायर LED स्क्रीन घालून तांकां वेवस्थीत जी हें आसा उत्सव आसा हो तांकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळचो. हेच्या फुडें जर आनी कोणाकूय जर दिसता जावं कितें ऑनलायन जर घरा कडेन पळोवपाक मेळपाक जाय जाल्यार ती एक लायव्ह टॅलिकास्ट कोण आसतले ब्रॉडबँडीन तेंच्यांनी एक अशी ही वेवस्था करून तांकां पळोवपाक मेळपाचें, जेणे करून भायर जे घरा शिरगांवां पावना तांकां घरा कडेन बसून तरी पळोवपाक मेळची अशी एक वेवस्था करची. आनी अशे तरेन हो जो क्रावड आसा तो कमी करचो आनी ही गर्दी जाताली ती शिस्तीन वचोन कोणाक तकलाटकल जावपा ना. पेड भायर सरले पळयचे आतां थंयचो जो उत्सव आसा तो सगळो कार्यक्रम करून कळस घेवन आतां देवी होमखणाक अग्नी दिवपाक वयतली. आतां थंय कितें जाता तें पळया, थंय अवघे एक 2 सेकंड 2 मिनटां 1 मिनीट अशें लागता आनी तेन्ना खुबशे जे भक्त आसा पळय ते कॅमेरा घेवन रावता. फाटल्या वर्सा कमिटीनूय सांगिल्लें आसा की थंय तितलेच सेकंड टायमा भितर हें बंधन आसा थंय काडप आसना. आतां हे जे लोक गर्दी करता आनी लोक धोंडाचेरूय आरोप करता ताका लागून आमी थोडेसो सविस्तर सांगता. आतां जेन्ना देवी गेली होमखणाक अग्नी दिवपाक तेन्ना धोंड जे सगळे आसता ते देवी फाटल्यान वयता, कारण आतां जो फुडलो कार्यक्रम आसा पळय तो चालू आसता. देवी होमखणाक अग्नी दिवन फेरे मारून देवी तळयेर वयता, तशेंच धोंडूय वयता. आतां हे धोंडाक रावंड करून जसो कमिटीन जो प्रोविजन केल्लो आसा तो रावंड करून मेन रोडार वयतले आनी मेन रोडा वयल्यानसून RBL जी हें आसा बँक आसा बँके कडल्यानसून लेफ्ट घेतले धोंड खंय तळयेर वचपाक आनी तळये वयल्यानसून न्हांवून आमकां ज्यो अडचणी येता रातचे वेळार आतां हो जो टायम आसतलो तो सादारणचो 1 ते रातचो 1:30चो टायम आसता तेन्ना जे धोंड आसता लेट वयता पळय तांकां तळयेर वयता आनी खुबशे जाण आसा ते 1 वीक परत आशिल्ले तशेंच येता. ताका लागून थंय जशें आमी उदळ व्हिडियोचेर सांगलें तळयेचेर तशेंच थंय डबल प्रोविजन दवरचें पडटा. आमच्या वांगडा कपडे दवरपाक म्हणून आमची फॅमिली मेंबर वयतात, ती थोडी न्हांवता थोडे रावता आनी थंय कपडे दवरपाक कसलीच दोरयांची सुद्दां कसलीच वेवस्था ना, ती जमनीर दवरचें पडटा, कशें तरी एडजस्ट करचें पडटा. आनी थंयच्यानसून न्हावल्या नंतर परत त्या वाटेंतल्यान दुसरी वचपाची वाट आसा ती वाटेंतल्यानसून धोंड मुड्डेर वयतले. मुड्डेर गेल्या नंतर खुबशे एक ग्रूप आसता, त्या ग्रुपांतले अवघे 5 जाण धोंड थंय वयता कोल हाडपाक आनी बाकीचे 15 जाण आसता ते थंय हांगाच बसलेले आसता, तळयेच्या वयर बसलेले आसता. आतां कोल घेवन येयल्या नंतर पयलीं जी परंपरा चलताली ते कोल एक हाडून तो 15 जाणांक वाडटालो, वाटून पयलीं 1-2 जाण ते लायनीक रावताले. धोंड जे बसलेले 15 जाण आसा तितूंतले 4 जाण लायनीक रावताले, 15 जाण रावनाशिल्ले ते रेस्ट घेताले. आनी जेन्ना तशें येयल्या नंतर मागीर ते मदींच ते घुसप आनी तेन्ना हो धोंडा भितर वाजावाज जावप. हांव पयलीं रावल्लो आशिल्लो मागीर रावल्लो आसा तो म्हणटा आपलो. हेका लागून हांगासर आतां हेणी गांवकारी आनी मानकरी आसतले पळय तेंच्यांनी हो कंट्रोल करपाक जाय. आनी आतां नाजाल्यार एक तर तेंच्यांनी कितें करपाक जाय, सगळ्या जाणांनी वचपाक जाय, सगळ्या जाणां कडेन ते इतले रातचे वचपाक पॉसिबल जायना. ताका लागून हांगा गांवकाऱ्यांनी असो जो क्रॉसिंगाच्या वेळार हांगासर तेंच्यांनी वेवस्था करपाक जाय. आतां फुडें आतां लोकांक सगळ्यांक कळटा की धोंड मस्ती कित्याक करता म्हणून. आमी मान्य करता मस्ती करता आनी पयलीं जो पार्ट आशिल्लो तो सिवील क्रॉसींग जातालें आनी शॉपां आसतालीं ताका लागून तो गर्दी जाताले आनी थंय त्रास जाताले आमकां. आतां त्रास कित्याक ते सांगता.
देवी जेन्ना 11:30 ती 12 होमखणाक जेन्ना अग्नी दिवन वयता ती मुड्डेर रावता. मुड्डेर रावल्या नंतर हांगा जो होमखण आसा तें थोडे रातचे 2 म्हटल्यार फातोडीचे 2 म्हटल्यार तेजे कोळशे आसा पळय ते काडपाक लागता, जे मानकरी चौगुले आसता पळय ते. आतां 2 ते 5:30 देवी जी आतां मुड्डेर रावल्ली आसा ती परत 5:30 म्हटल्यार होमखणांतल्यान येतली. आनी होमखणांतल्यान येयल्या नंतर खंयच्याच धोंडाक वचपाक मेळना. हेका लागून जे भक्त जे आसता धोंड आसता पळय ते मोठे उमेदीन जे उपवास करता आनी तेन्ना प्रत्येकाक अशी इच्छा आसता की आपूण होमखणांतल्यानसून वतलो म्हणून. आतां 2 ते अवघे 3.5 वरां कितें मेळटा. 3.5 वरां भितर आतां कमिटी कडेन एक्झॅक्ट आंकडो ना की कितले धोंड आसा म्हणून थंय रजिस्टर जावं येता ते. हेका लागून सगळ्यांची घाई गडबड आसता, सगळे जाण वचपाची तयारीन आसता. आनी हांगा आमी पयलींच सांगलें आसा पुलिसांक धोंडाक कंट्रोल जायना, तेका लागून गांवकारी जे आसता पळय तेंच्यांनी हो सगळी वेवस्था करपाक जाय. आतां आमी जशें RBL लागल्यानसून जे परत पोरन्या रोडांतल्यानसून क्रॉसींग करतले तेन्ना हांगासर सगळी ही जी आसा ती वेवस्था तेंच्यांनी कंट्रोल करपाक जाय धोंडाक. फाटल्या वर्सा आमी अनुभव पळयलो तेन्ना आमी परत उगडास करून येता ते फायर स्टेशनाच्यो गाडयो दवरलेल्यो आशिल्ल्यो पळय थंय 2 वरां नंतर चौगुले हो जो आसा गांवकारी तो 5 पावला तेन्ना तेणी जें आसा पळय ते धोंडाक वाट करून दिल्या व्हरपाक. धोंडांनी इतल्यो मोठ्यो पोरू चुकी केल्ली आसा, लायन इतले कशेंच रावना जाले, लायन कशीच सोडी हें करता जाल्यार वाट दिना जाले गाडी टर्न मारपाक. आनी अवघे 4 कॉन्स्टेबल आनी 1 होमगार्ड लेडीज आशिल्ली थंय. तेन्ना जेन्ना सांगला तेन्ना तेणी सगळो हो कंट्रोल केला. हेका लागून आमी इन एडवान्स सांगता हांगा हे जे क्रॉसिंगा वेळार आनी जे कौल घेवन येतले तेन्ना कौल घेवन येता मदीं घुसपाक तांकां दिवपाक जायना. हो मदीं घुसतलो तो हेजो कंट्रोल आसा पळय तो तेंचेच कडेन कंट्रोल आसा. तेणी सरळ कितें तरी उपाय काडपाक जाय. तुमी पयलीं रावल्ले मागीर रावल्ले तशें ना, 15-20 जाणांचो ग्रूप आसा तो ग्रूप येयल्या नंतर तुमी तो वचून तांकां लायनीन दवरा. आतां फुडलो जो आमी सांगलेलो आसा विशय तो मुद्दो समजा तर 1,02,000 शिरगांवा येता होमखणांतल्यान वचपाक, वेळ मेळटा तुमकां सांगलो 3.5 वरां. 3.5 वरांक सिंगल लायन सोडली जाल्यार तो पॉसिबल जायना. आनी हेका लागून एकामेकाक दुखलोवपाचो प्रयत्न आसता. कोण हें आतां कंट्रोल वयता तितून महिला आसता, जाणटे आसता, तेंचे कडेन अशें प्रेस जाता, चिड्डता, म्हणजे प्रेशराचेर तो एकामेकाक बॅलन्स वयता. हेका लागून आमकां तरी अशें दिसता हांगा जे होमखण आसा होमखणांतल्यानसून जे निखारे जे ओडटात ते पयस ओडचे, जो आउटपोस्ट जे रावल्ले आसा पुलीस रावल्ले आसा ते लांब ओडचे, 3 अश्यो ट्रॅक घालचे तांकां. जे धोंड येतले न्हांवून येले तेन्ना तांकां कंट्रोल करपाक 3 जाण हांगा मानकरी आसपाक जाय. ते 3 मानकरी आसा हांगासर कोळशे ओडपाक 3 जाण नाल्यार 2 जाण तरी दवरा. आनी फुडें क्रॉस करपाक क्रॉस जाला काय ना तो पळोवपाक 3 म्हणजे 3 6 आनी हे 2 नाल्यार 3 अशे 9 गांवकरी नाल्यार मानकरी आसपाक जाय. जेणे करून आमकां दिसता 3 लायनींनी जर सोडले 3 लायनींनी सोडले जाल्यार जो क्रावड धोंड आसा 1 लाख जर आमी सांगलो जाल्यार 1 लाख आसा तो 3 वरां भितर 75% तरी होमखणांतल्यान वचोन वेवस्थीत जातले. फाल्यां समजा जर कोणाकूय एका धोंडाक ह्या होमखणांतल्यान ह्या ट्रॅकांतल्यान एका ट्रॅकांतल्यान वयता जाल्यार हेणी जो तेजो समोर रावता तेणी कंट्रोल करपाचो. दुसरो ट्रॅक आसा तो कंटिन्युअस चालू दवरचो. मदीं जेन्ना कोळशे ओडपाचो टायम येता पसरोवपाचो तेन्ना पयलीं जो सोडटालो ते 3 जाण आसा पळय तेंच्यांनी तो कंट्रोल करपाचो आनी तांकां स्टॉप करपाचो. तुमचें जें कितें काम आसा पळय तें सगळें हांगासरल्यान वेवस्थीत करून हांगा तांकां अग्नींतल्यान तो क्रॉस करून जाल्या नंतर तांकां रावपाचो. आनी जे भक्त जे आसा पळोवपाक रावता तेंच्यांनी एटलिस्ट 50 मिटर तरी पयस रावचें. जेन्ना धोंड एवढेल्यान वयता तेन्ना समोरच्यान जे येता आसा पळय तेन्ना ते आबूज जाता कशें सांग पळयात, तांकां फुडें गर्दी दिसता कितें जाता ताका लागून तेंच्यांनी मातशें पयस रावचें. म्हणून आमी सरकारा कडेन आनी कमिटी कडेन मागता हो जो क्रावड आसा तांकां पळोवपाक लागून अवघ्या 50-100 मिटराचेर तांकां LED स्क्रीन घालून दी आनी हो होमखणा कडेन सगळो कार्यक्रम आसा तो तांकां उत्सव आसा तो तांकां बरे तरेन पळोवपाक मेळटलो. धोंड वेवस्थीत गेले क्रॉस जाले तुमी सांगा पयलीं तुमच्या वांगडी आसतले पळय तांकां धोंडाक आमी अमक्या जाग्यार रावतले. सगळो कंट्रोल आसा तो हो गांवकाऱ्यांनी ती फुडल्यान आनी फाटलीं आसता पळय तेंच्यांनी सगळो कंट्रोल करून ह्या हितूंतल्यान अग्नींतल्यानसून वचपाक तांकां सुटसुटीत दिवचें. अशे तरेन ही जात्रा वेवस्थीत करून फुडें देवीचें जे उत्सव आसा तो असो बरो उरचो असो आमी एक विचार दवरलेलो आसा. आमी जो विचार दवरलेलो आसा तो बाकीच्या धोंडांक पडटा जावं तुमचे कितें विचार आसा पळय ते मिडिया मुखार दवरा जेणे करून
सरकाराकूय फॅक्ट कितें आसा आनी आमकां अडचणी कितें जाता त्यो कळटल्यो आनी कमिटीकूय कळटल्यो आनी हो उत्सव बरे तरेन ह्या वर्साचो करून घेवया. धन्यवाद.